पयलो हांवें चणे फुगोवंक घातले आनी ते फुगोवंक घातले चणे हांवें मागीर कुकरान घालता सिटी मारपाक लागून 2 सिटी मारपाच्यो ते तितून घालपाचे आनी मागीर तितून 4 जिती मिरसांगे चिरून घालपाच्यो जिती मिरसांगे घातल्यो मागीर तूं खंयच्यो फोडी घालता त्यो मिक्स फोडी घालपाच्यो बटाट गाजर कितें घालता तें घालपाचें सगळें घालून जालें म्हणटगीर मागीर गॅसार दवरपाचें 1 2 सिटी मारपाच्यो तितून इल्लें पयलो मीठ घालपाचें आनी मागीर सिटी मारपाक दवरपाचें आतां गॅसार दवरता 2 सिटी मारपाक मातश्यो चणे उकडोवपा जाय न्हू ते मागीर ते दुसऱ्या आयदनाक काडून घेता दुसऱ्या आयदनाक काडून घेता आनी इतली थोडी 1 नाल्लाची सोय भाजता ताका भाजून घालप सोय बरी गोल्डन जावपा जाय ब्रावनीश सोय बरी ब्रावन जावपा जाय ती आनी मागीर तितून इल्लो हळदी पिठो घालता आनी हें करता आनी मातशी भाजता ती सगळी बरी भाजपाची अशी सारकी भाजूं जाय बरी ती भाजली म्हणटा हांव मिक्सरान घालता आनी तितून इल्लो गरम मसालो घालता तितून हांवें 2 चमचे गरम मसालो घातलो आनी तितून जाय तितलें उदक घालपाचें चड घालप ना जाय तितलें घालपाचें वांटपा जाय तितलें ती बरी बारीक वांटून मागीर मिक्स करपाची त्या फोडी घातल्या पळय त्या आयदनान मिक्स करपाची आनी बरें शिजो दिवपाचें अशें चाळीत रावपाचें मातशें मिरसांग मातशी मोठीच दवरपाक जाय मागीर तितून इल्लें तेफळां घालपाचीं आनी इल्लो गोडाचो कुडको घालपाचो जाय जाल्यार इल्लेशें मीठ आनी इल्लें घालपाचें हाफ चमचो तितून कोथमीर इल्ली घालपाची जिती कोथमीर आनी परत चाळपाचें अशें बरें चाळपाचें चाळीत रावपाचें जाल्यार मातसो खतखतो काडपाचो आनी मातशें शिजोवपाचें तें अशें आनी मातशें शिजयलें बरें शिजोवपाचें मागीर जालें आमचें खतखतें चण्याचो रोस ग्रीन पीस चण्याचो रोस रेडी जालो आनी मातसो हांवें ताका 2 मिनटां मात शिजयलो तुमी करून